लायटीच्या खांब्यावेल्या केबल कापाकापी उपरांत ई शेटयेचो चार्ज काडलो. कापिल्ले केबल रिस्टोर. शेटये म्हणटा आपलें काम जालें, मुख्यमंत्री म्हणटा दोनूय बाजू लंगड्यो. मॅटर दोगांय मदीं सेटल. क्रायम ब्रांचीचो एफआयआर रद्द करचो. आमदार कार्लूस एक्स्टॉर्शन केशींत आरोपी कुकेश रावताचो हायकोर्टांत अर्ज. 4 मार्चाक सुनावणी. कवळे मठाचे जमनीच्या प्रकरणात स्वामी आड एफआयआर रद्द करूंक फोंडें पोलिसांची हरकत. स्वामी चवकशेक येना, ओरिजिनल पावर ऑफ एटर्नी खंय दाखयना. गोंयांत वॉटर मेट्रो हाडची. 16व्या वित्त आयोगाचे बसकेंत सरकाराची मागणी. पणजे लागसारच्या शारांत कनेक्ट करपी रूट, उपरांत गोंयभर, पोर्ट्स कॅप्टन सांगता. एक मार्चा सावन ट्रॅफिक तालांव पुराय कॅशलेस. पोलिसांक कॅश घेवंक मेळची ना. ट्रॅफिक सेलाची ऑर्द. प्रुडंटान केल्ल्या पोलिसांच्या कॅश तालांवाचें ऑडिट एक्सपोज. मांद्रें फेर्नांडीसाच्या मरणाक जबाबदार बत्राक हार्ड वर्क करूंक पोलिसांनी प्रायव्हेट गाडी वापरली काय ना, डीजीपीन मागलो रिपोर्ट. आमदाराची कारवायेचेर नजर. महाशिवरात्र मोठो उत्साह उमेदीन. देवळांनी फांतोडेर सावन अभिषेकाक गर्दी. 17 कोटी मोडून हरवळें रुद्रेश्वर देवस्थानाचें आध्यात्मीक पर्यटन, मुख्यमंत्र्याचो प्लान.